एसटी मिशन पॉलिटिकल रिझर्वेशन आक्रमक. विधानसभेचेर मोर्चा व्हरपाचो यत्न पुलिसेन आडायले. शिष्टमंडळ मुख्यमंत्र्या मुखार. 2027त आरक्षण मुख्यमंत्र्यान धुकल्लें. आंदोलन फाटी. प्रधानमंत्री मोदीची पयलीच फावट मडगांवां जाहीर सभा. बीजेपीक अपेक्षा उपाट प्रतिसादाची. काँग्रेस म्हणटा मोदीन म्हादय न्हंयांचेर उलोवचें, व्याघ्र वाठार जाहीर करचो. स्टाफ सिलेक्शन आयोग कायद्यांत व्हीआरएस स्किमीत दुरुस्ती. इलेक्ट्रीक गाडयांक सबसिडी परत सुरू. मंत्रिमंडळाचे बसकेंत बावटो. सभापतीन कला संस्कृती मंत्र्याचेर केल्ल्या आरोपाची विरोधक मागता चवकशी. गोविंद म्हणटा राजिनामो कित्याक दिवं. तानावडे म्हणटा मुख्यमंत्र्या कडेन बसका, विशय सुटलो. म्हारग सोलर पावर घेतल्या विजयान सरकाराक धुलो. वीज मंत्री म्हणटा खरेदी अंदूच फुडें जावची ना. चड वीज वापरतल्यांक थ्री फेज कनेक्शनाक मुजतवाडीचेर करतले अभ्यास. विरोधक वागता ते पळयल्यार विरोधकांच्या बाकारच बसपाचे. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात राष्ट्रपतीच्या अभिभाशणाचेर मोदीची जाप. तिसऱ्या टर्मात अर्थवेवस्था तिसऱ्या नंबरार, मोदीची गॅरंटी.